कासावलीच्या गांवांत आयज रमेश सायबिणीची परब आनी कासावलीचो गांव म्हणल्यार आरोसी कुयेली कासावली अशे 3 विभाग आसात आनी आयच्या ह्या फेस्ताक ते एक भुरगे एक विभागांतले एक कुयेलीचो एक आरोसीचो एक कासावलीचो ते राजाक अशे घोड्यांचेर न्हेसून येतात आनी ह्या फेस्ताच्या मिसान वांटो घेतात पूण हें फेस्त 3 राजांचें फेस्त न्हू हें फेस्त रमेश सायबिणीचें फेस्त आनी ह्या फेस्ताची तयारी 9 दीस फाटीं सुरू जाली पूण तेवन पयलीं आनीक एक दीस माडयेचेर आशिर्वाद घातलो प्राचिताचें पुरसांव कसो गांवचो सगलो लोक चलोन आयलो आनी हांगासर पवित्र मीस केलें आनी उपरांत 9 दिसांची नोयनां जालीं आनी आयज 10वो दीस म्हणटच हे भशेन ह्या फेस्ताची ओतवीक तयारी केल्या आनी ह्या फेस्ताच्याच मिसाक हे आदली परंपरा सांबाळपाक हे राजा कशें न्हेसून भुरग्यांक हाडटात उगडास करपाक की जेजू जल्मलो तेन्ना उदेंतीचे विद्वान आयलोले सबार विद्वान आयिल्ले पूण त्या एक जाणांचो उल्लेख केला कित्याक शुभ वर्तमानांत 3 धानां भांगर धूप आनी गोंदरो आसात देखून हे 3 मनीस दवरल्यात नाजाल्यार ते जायते जाण आयिल्ले म्हणटात दुसरे कडेन म्हणटच हें खुणावपाक आनी ताचो उगडास परतून करपाक हे भशेन येता पूण हें फेस्त जे 3 राय आसात ते येतात ते काल जाले एपिफनी फिस्ट म्हणटात ते काल जाले आनी कालच्यान क्रिसमस ते काबार आसा ते भशेन म्हणटच आयज आमी रमेश सायबिणीची परब मनयल्या आनी भक्तीपणान ही परब जाल्या दिसकोट 3 मिसां जातालीं सुमानाचे सुमानाक आनी आयज जायतीं मिसां जालीं आयज 5 मिसां आनी ह्या 5 मिसांनी जायतो लोक कित्याक हे फेस्ताक न्हूच फकत क्रिस्तांव येतात पूण हांगासर दुसऱ्याय धर्माची भाव भयणी येतात तुमकां दिश्टी पडटलीं फुलां वाती बी घेवन येतात आनी हे भशेन हे फेस्ताक सरभोवती रमेश सायबिणीचे भावार्थ जायतेचे काळजांत आसा आनी हे भावार्थान जायतो लोक मागतात आनी जायतीं देवाची बेसांवां ह्या लोकांक मेळटात देखून हो लोक इतलो लोक हांगासर इतले आडखळी आहा येवपाक तरी पूण ताची परवा करिनासतना ती येतात कित्याक सायबीण मागीर तांकां देण्यांनी भरतात तेच भशेन फेरयान जायते जाण स्टॉल आसात ती तेंचे लागीं विचारल्यार सांगतलीं आमकां सायबीण मागीर केन्नाच रिकामी हातान धाडिना सगळे पोट भरून धाडटात हें तेच सांगतात म्हणटच हे भशेन भावार्थान लोक हांगासर येता भावार्थान मागता आनी देवाची बेसांव घेवन घेता